राष्ट्रगीत तुमच्या मुखार सादर करतली। सन्मानगढ़ राष्ट्रीय सलूट सलामी शस्त्र। July had a majestic lift of LBM-3 M4 rockets carrying India's prestigious Chandrayaan-3 spacecraft. असं आमची सगळी माणकुली मुलगी जे वेगवेगळे इस्पितळांतल्यान आयली आणि आज आम्ही सगळे एकत्र आयिल्ले आसा, देश एकत्र आयिल्लो आसा आणि आज आम्ही हो दीस आमी साजरो करता। आमकां जवळ 75 वर्सां जाली आणि आमचे देश तुम्ही जाण आसतले इतले जाती धर्म हे आसतना प्रांत आसतना तरी सुद्दां आमचो देश फुडें वचत आसा। कितले कोणी कितले प्रयत्न केले जाल्यार आमचो देश फुडें सगळी तेजी प्रगती जाल्ली आसा आनी आमचो देशाचो जो प्रायम मिनिस्टर आसा तो एकदम खंबीर आसा आनी तो खंबीर आशिल्ल्या कारणान हो विकास जो जाता तो विकास तो मोठ्या प्रमाणात घडून हाडटा। बाकीचे सगळे आमचे जे नेते जावन गेले तेणी सुद्दां हे देशा खातीर वावरले, सगळ्यांनी देशा खातीर त्यांनी काम केलें आनी आमचे देश फाटीं आशिल्लो आनी आमी गरिबी आशिल्ले आनी आमकां गांवांनी जाय तशी स्कुलां जावं कॉलेज नाशिल्ल्यो ते आयज आमी स्वतंत्र जाल्ल्या कारणान आमकां हें मेळ्ळें। नाल्यार आमकां 450 वर्सां पुर्तुगेजान राज्य केले आमी तितली कांयच प्रगती जाली ना, पूण आमी जेन्ना स्वतंत्र जाले आमचे देश तेन्ना आमचें गोवा स्वतंत्र जालें आनी आमचे हे गोवाची स्वतंत्र्या खातीर आमचे खुबशे सैनीक स्वतंत्र सैनीक तेणी त्याग केलो। कुटुंबाक तेजी उजवाड जाली तरी सुद्दां तेणी हें केलें ना, पूण सगळे स्वतंत्र सैनीक तेजी कुटुंबाक हांव सगळे आयजी दिसा करता आनी तेंची याद करता, कारण तांकां लागून आमची गोंय स्वतंत्र जालें बेगीन आनी जे 450 वर्सां गुलामी आशिल्ले देश स्वतंत्र जाले नंतर आमचें हें आमकां पळोवपाक मेळटा आयज उदरगत देशाची आनी सगळे तरेचे लोकांक जे वंचीत आशिल्ले लोक शिक्षणा पासून तांकां सुद्दां आमकां सगळे तरेची स्कुलां कॉलेजी सगळे जाल्यो गांवांत जाले आनी तेची आयज प्रगती जाता आनी ह्या प्रगती जावं गोंयच्या प्रगती ह्या सगळ्या तरेच्या लोकांचो हातभार लागता म्हणून आयज आमचे देश इतलो फुडें गेलो आसा आनी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री सुद्दां ते पावलार पावल प्रायम मिनिस्टराचे पावलार पावल मारून गोंयच्या विकासा खातीर वावरता म्हणजे आमची प्रगती जावची आनी आमकां सगळे तरेचे आमचे मेन सगळे म्हणजे
आयज शिक्षणा खातीर आनी शिक्षणा खातीर सगळे तरेची सुविधा ताणें केल्ली आसा आनी करीत आसा आनी आमकां दिसता की आयज आमी सगळे आयज आमकां दिसता स्वतंत्र जाले आमी खंबीरपणान आमचे भितर वेगवेगळे तरी जाती धर्म खूब आशिल्ले ते आज सगळे नश्ट जायते आसात सगळे आमी मनीस म्हणून आमी सगळे जगतात ते आमी सगळे पयस व्हरून देश आनी राज्य कशें फुडें वतले आनी आमचे भुरगे कशे फुडें वतले सगळे एकत्र येवन कशें शिकतले शिक्षण घेतले तेन्ना देशाची आनी इश्टेची राज्याची प्रगती जाता तेन्ना हे सगळे तरेचे आमकां सगळ्यांनी एका देशाक जावं गोंयांत सगळ्यांनी ह्या उदरगते खातीर राज्याकूय जशें हातला लावचे आनी आमी एकत्र येवन आमी लढचे आनी आमचो देश कसो फुडें वतलो तेजेर आमी विचार करपाक जाय आनी बाकीचे कसलेच कोणी जाती भेद धर्म हे करतात तांकां आमी जातीचे धर्माचेर लडयता आमकां आमच्या देशान ते आमी पयस करुया तेजेर मात करुया आनी देशा खातीर वावुया आनी देश विकास करुया जय हिंद जय गोवा.